नमस्कार, हांव शंकर कोमारपंत, फाउंडर ऑफ चारा क्लिनिक पर्वरी. आज तुमच्या मुखार एक हेल्थाचो इश्यू आसा पळय न्ही, आनी तो कसो तरेन सॉल्व करपाक जाता हेजे बद्दल हांव तुमकां म्हायती दिता. आनी म्हत्वाचें म्हणल्यार कितें, हेजो संबंद जो आसा आमच्या गायींतल्यान आनीक हस्त नक्षत्रांतल्यान. जे गायीचे आनी हस्त नक्षत्रांतले संबंध कितें जाल्यार, हस्त नक्षत्रान जो पावस पडटलो, आतां तो पावस 13 तारखेर पडून गेलो, आतां परत आसतलो तो 8 ते 9 ऑगस्ट, 5 ते 6 सप्टेंबर, 2 ते 3 ऑक्टोबर, 29 ऑक्टोबर ह्या दिसाक फुडें पडपाचो आसा. ह्या दिसान जो पावस पडटा तो त्या पावसाचें उदक आनीक हे आमच्या गांवठी गायीचें दूद आसा पळय न्ही, हेका विरजण म्हण आमी यूज करता. आनीक हे विरजण आमी जेन्ना यूज करता आनी त्या विरजणा पासून जी धंय तयार जाता, त्या धंयेन आमकां 3 म्हत्वाचे प्रोबायोटीक बॅक्टेरिया मेळटले. जाल्यार तेंचे नांवां आसा लॅक्टोबासिलस, बिफिडोबॅक्टेरियम, बिफिडोम, स्ट्रेप्टोकोकस, थर्मोफिलस अशे 3 म्हत्वाचे प्रोबायोटीक बॅक्टेरिया ह्या आमकां धंयेन मेळटले. आनीक तेका लागून ह्यो गायी ज्यो आसा पळय न्ही एकदम म्हत्वाच्यो आसा. आज गायी कमी जायत गेला, पूण हेजे फुडें प्रत्येक घराच्या दारान एक गाय आसतली हें डेफिनेटली आसा. आनी तेका लागून जमीन सुद्दां थोडे प्रिजर्व करून दवरतले, आनी ग्रेजींग लँड म्हणून हेंय बी सारकें सत्य आसा. आनीक ह्या गायीक चडशें गवत जाय पडटा. आर्टिफिशियल म्हणजे खाण आसा पळय न्ही तेजे पासून हे प्रोबायोटीक तितले डेवलप जायना. आनीक एकादेक वेळा बॅड बॅक्टेरिया सुद्दां जावपाक शकता. म्हणून शक्यतो नॅचरल खाणे पिणे ह्या गायीक आमी दिवपाक जाय. जाल्यार हे प्रोबायोटीक बॅक्टेरिया जे आसा पळय न्ही, हे प्रोबायोटीक बॅक्टेरिया जेन्ना आमी घेता तेन्ना आमचे गट म्हणल्यार सेकंड ब्रेन म्हणल्यार स्मॉल इंटेस्टायन आनी लार्ज इंटेस्टायन, हेतून अबावट 300 ट्रिलियन जे बायोमास आसता, बॅक्टेरिया आसता वेगवेगळे प्रकारचे. आनीक अबावट 23 ट्रिलियन तेंचे स्पिसीस आसता. आनी गूड बॅक्टेरिया आसता आनी बॅड बॅक्टेरिया आसता. आनी हेंचें काम कितें आसा, म्हणजे कंप्लीट आमचे पोटांतले सगळे डायजेशन, मेटाबॉलिझम हे सगळे करपाचे आहा. तेचे भायर आमचे न्यूरो ट्रान्समिटर आसता पळय, फॉर एग्जाम्पल गाबा अमिनोबॅट्रीक ॲसीड, मागीर ग्लुटामेट, सेरोटोनीन, मेलाटोनीन, डोपामाइन अशे ब्रेन जे न्यूरो ट्रान्समिटर आसता पळय न्ही, म्हळ्यार CNS, आनी आमचे गट्स म्हळ्यार एंट्रीक नर्वस सिस्टम ENS. जाल्यार आमचो कसलोय मेंटल प्रॉब्लेम आसत जाल्यार तो सॉल्व जावपाचो आसा, आनी तो बी आमच्या बॅक्टेरिया पासून. कारण हे सगळे आमचे सेल आसा पळय न्ही, आमची बॉडी आसा, अबावट 99% आमचे सगळें काम आसा पळय न्ही हे बॅक्टेरिया पासून जाता. इवन आमचे DNA आसा पळय न्ही, हे सगळे बॅक्टेरिया पासून तयार जाता. आमचे आवय बापायचे जे DNA आसता पळय न्ही हे खूब कमी आसता, पूण बाकीचो सगळो डेवलपमेंट हो आमचो बॅक्टेरिया पासून जाता. आनीक एनवायरमेंट, खंयचे एनवायरमेंटाक आमी रावता, खंयच्या एनवायरमेंटार आमी वावरता, खंयचे मनीस आमचे कडेन कॉन्टॅक्ट आसता, म्हळ्यार फ्रेंडली एनवायरमेंटाक तर रावले जाल्यार बरे आमचे बॅक्टेरिया तयार जातले, आनी बरे आमचे न्यूरो ट्रान्समिटर तयार जातले, आनी त्या प्रमाणे आमचे जिन्स आसा पळय न्ही तयार जातले, आनी कॅरी फॉरवर्ड तेच जातले. म्हणून कितें आसा, एनवायरमेंट आमकां खूब म्हत्वाचें आसा आनी आमी ते सांबाळ करून दवरपाक जाय. जाल्यारच आमचे जीन जे आसा पळय न्ही ते बरे जातले. आनी हे जीन काम तयार करपाचें काम सगळें आमच्या बॅक्टेरियाचेर आसता, गूड बॅक्टेरियाचें आसता.
आनी म्हणून आमी कितें करपा जाय, गूड बॅक्टेरियाचो प्रमाण जो आसा पळय न्ही चड दवरपा जाय. म्हणून आमी कॅमिकल आसा ते कमी यूज करपा जाय. फॉर एग्जाम्पल आमी कितें करता, रातचे न्हिदता आसतना खूब जाणांक आतां संवय जाला आसा टूथपेस्ट लावन दांत घासता, सकाळ फुडें टूथपेस्ट लावन कितलोय टायम दांत घासता. पूण ह्या ब्रॅशाक जे पळय जो आमी टूथपेस्ट ब्रश यूज करता तितून डेंजरस बॅक्टेरिया तयार जाता आनीक आमी तोच ब्रश परत परत यूज करता. मागीर सेकंडरी आमी ताका जे टूथपेस्ट लायता तो सुद्दां आमकां हो बॅक्टेरियाक हानिकारक आसा. कारण मॅक्झिमम गूड बॅक्टेरिया आसा पळय न्ही ते आमच्या तोंडान तयार जाता आनी तेजे नंतरच आमचे त्या गट्सान ट्रान्सफर जाता. म्हणून हेजी सगळी आमी खबरदारी घेवपा जाय. शक्यतो आमचे जर पोट तर आमी तर सारकें दवरत जाल्यार आनी प्रोबायोटीक आनी प्रीबायोटीक हे आमकां जाणून घेतले जाल्यार आमी कसल्याय दुयेंसाचेर मात करपाक शकता. फॉर एग्जाम्पल IBS म्हणटा ते इरिटेबल बाउल सिंड्रोम हो एक ॲलोपॅथीक सायन्सा प्रमाणे नॉन क्युअरेबल डिसीज आहा. पूण तो सुद्दां हेतून हो क्युअर जाता. आनीक मेंटल सिकनेस, फिजिकल सिकनेस सगळें हें क्युअर जाता. फकत आमकां जाणून घेवपा जाय जाल्यार प्रोबायोटीक आनी प्रीबायोटीक कशें मेळटलें आनी तेजें डेफिनेशन कितें तें कशें घेवपाचें. कॉन्टिनेंटल लोकांक प्रमाणे आनीक आमी खंयचे गांवांत रावता तेंचे त्या एनवायरमेंटा प्रमाणे आमी प्रोबायोटीक घेवपा जाय आनी प्रीबायोटीक घेवपा जाय. आनी हेका लागून तुमी कितें करपा जाय, तुमकां नियरस्ट कोण डॉक्टर आसा खंयचोय आसूं, आयुर्वेदीक आसूं, ॲलोपॅथीक आसूं किंवा हेजे बद्दल जाणकारी जे कोण जाणकार आसा बायोलॉजिस्ट तेंचे कडल्यान तुमी म्हायती घेवपाक शकता. आनीक योग्य प्रकारचो प्रोबायोटीक आनी प्रीबायोटीक घेवन तुमचे सॉल्व जायनासले जे सिकनेस आसा ते सॉल्व करपाक शकता. आनीक जर तुमकां हेजे बद्दल डिटेल म्हायती तर जाय जाल्यार तुमी म्हाज्या क्लिनिकाक येवन किंवा म्हाका फोन करून म्हाजे कडल्यान डिटेल म्हायती घेवपाक शकता. आनीक तुमची म्हणजे अनहिलींग जे म्हणून जे कसली सिकनेस आसा पळय ती हील करपाक शकता. आनीक ताका लागून तुमी म्हाजो नंबर नोट करून घेयात 9823 5452 89